Good morning Anayra. Good morning. कितें कोत्ता गो? ब्रेकफास्ट करता. Thank you friends, तुमगे ते ब्रिंजल फ्राय, रवा फ्राय आलो चोय ते व्लॉगांक काय बर कमेंट्स घालाय. Thank you तुमकां सगल्यांक. God bless you. Thank you तुमकां सगल्यांक, तुम बरे कमेंट्स केले मग अनायराक. हाय ग्रेस फॅमिली, केशाय तुमी सगळीं? समजता तुमी सगळीं बरी आहाय मग, सारकी फिट अँड फायन. आनी आमी सगळीं बरी आहाय हिंगा. आनी कावंट कोताय दीस केदो गोंय वयतली काय मग, दिसूच धांवना अशें सारके स्लो जालो हे दीस, असो नाय फास्ट. ओके, सो आयज हांव आतां रांदपा येयलां. आनी आयज हुंय पुलाव जायो आनी चिकन फ्राय. सो आतां हांव रांदतलें आनी अनायरा आनी अलिया खेळटाय रुमा बसून. सो दाखयता तुमकां हांव कितको करता जेवण सिंपल. ओके, आनी आयज हिंग वेदर बरो ना, सारकें विंडी अशें, वार बी चड माता. सो चल यो, दाखयता तुमकां मुगे रांदपाचें. ओके, आनी कोण आमगे चॅनल अजून सबस्क्रायब केलें ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा आमगे चॅनल. ओके, आनी नेक्स्ट मंथ आमी गिव अवे आवट करपा आहाय for our subscribers. Okay, so तांचे रुल्स बी आमी एक विडियो कोतोली आनी सांगतो तुमकां गिव अवे कितकोन you know जाता तो. ओके, सो बेगीन बेगीन सबस्क्रायब करा आमगे channel. Okay, thank you. So आतां हांव रेडी करतलें चिकन घालपाक मसाला. ओके, चिकन फ्रायाचो. सो दाखय तुमकां हांव कितें घातलें तें. सो हेंचो जालें मुगेलें चिकन बी क्लीन केलें. आतां हांव हितून घातलें जिंजर गार्लीक पेस्ट. ओके, मागीर घातो हांव लेमन स्क्वीज करतलें. ओके, आनी सॉल्ट. आनी आतां मिक्स करतलें आनी मॅरिनेशना धुतलें एक 15 टू 20 मिनट्स अशें धुतलें. ओके, आनी आतां हांव रेडी करता मसाला घालपा हितून मॅरिनेशना. ओके, सो हांव हांवें घेयल्या कर्ड, योगट. ओके, तुमगे लायक चिकन आहा ते प्रमाण लायक तुमकां कितू जाय तें घेयाय. ओके, सो हांवें इतलें घेयलां. हितू हांव घातलें म्हाका तंदुरी मसाला आहा. ओके, हांव तो घाता. आनी हांवें गोंयचो मसाला हाडले हे चोय, ते घाता. हो गोंयचो तंदुरी मसाला आनी चिकन 65 मसाला. म्हाका अशें करून लायक जाता मिक्स करपाक, बरो टेस्ट येता. ओके, आनी आतां हांव घातलें सॉल्ट तुमगे टेस्टा पर. सो हो हांवें मसाला मिक्स केलो. ओके, सांगलो तें घायलो सगळें आनी आतां हें मिक्स केलां आनी आतां हांवें चिकनाक घातलें. ओके, सो हें चोय मुगेलें चिकन जालें मॅरिनेट. हांवें 20 मिनट्स अशें दवरलें तेका. ओके, सो आतां हांव तो मसाला मिक्स करतलें हांवें केलो तो. हांव हितू फूड कलर बी घायना चिकना, you know म्हाका लायक जायना. It's not healthy and like not safe भुरग्यांक. सो हांव घायना कलर, फूड कलर, ते रेड जावपा बी चिकन. हांव मागीर एशी दवरता. सो आतां हांव तें मिक्स करतलें. ओके, सो तें बरें मिक्स जालें आनी आतां हांव तें मॅरिनेट जावपा एक 20 to half an hour दवरतलें, कित्याक म्हाका चड उगो जाल्यार म्हाका बरें you know test बरो येता चिकनाक. सो मेळटा तुमकां हांव जेन्ना हांव फ्राय करता तेदोना. सो आतां हांव चोय पुलाव रेडी करतालें. सगळे वेजिटेबल्स कट केले आनी आतां होण मातालें पुलावाक. ओके, सो आयज हांव कोता वेजिटेबल पुलाव आनी चिकन फ्राय. सो अचय आख्खे वेजिटेबल्स घायले, कॅरट, कॅप्सिकम, ऑनियन आनी टोमॅटो, आनी चोय तेज पत्ता घायले, मागीर ग्रीन कार्डमम, क्लव्स, ओके, आनी सिनेमन घायला. सो आतां होण मातलें आनी मागीर दाखयता तुमकां हांव पुलाव रेडी जाल म्हणटरी. आनी आतां जाल मुगेलो पुलाव रेडी. बरो जाला पुलाव. सो आतां हांव चिकन फ्राय करता बेग बेगीन. आनी हें जाता मुगेलें चिकन फ्राय. हांवें कडी पत्ता घायले तितून आनी ऑयल आनी बटरान फ्राय करता. इल्लोसो बटर घायला, तेजी टेस्ट बरो येता. आनी अनायराचो आपणागे ब्लॉग चोयता. हय रे? हय. ब्लॉग चोयता? हय. ओके, चल, आमगे सगळे लवली लवली सबस्क्रायबर्स ना शाउट आउट दिवपा जाय. रेडी आहा तूं नाव घे? हय हय. ओके, चल, दिया मरे शाउट आउट. हय, चल दिया. सो टुडे शाउट आउट हांव दितलें मारिया एंटोनेट फ्रॉम मुंबय, जोजवल फेर्नांडीस फ्रॉम मजोड्डा, मानव गेमींग, म्हाका तेगे नांव मातशें खबर ना, लेरॉय सिल्वेरा आनी एशर एल्मेडा. Thank you तुमकां सगळ्या. तुमाक मुगे विडियो बोर बोर कमेंट्स घाताय मू. एशिको आमकां बोर बोर आमगे विडियोचे कमेंट्स घालाय, मागीर हांव तुमकां आमगे विडियोचे शाउट आउट दितलें. Thank you. सो तुम जाणाय न्हू आमगे गिव अवे आसता मू नेक्स्ट मंथ. सो बेग बेगीन सबस्क्रायब कराय आनी चान्स मिस कोनाकाय तो गिव अवे जिखपा. सो मेट तुमकां मागीर जेयते हांव. आयज मामान बरेंशें रुचीक जेवण केलां. आनी हेचोय जालो आमगे पुलाव आनी चिकन फ्राय रेडी. आनी हेचो येयलें आमगे अनायरा जेवपाक. अनायरा, केशें दिसता जेवण तुका? बेस्ट दिसता, रुचीक रुचीक हा. ओके, चल जे आतां. ओके, चल, मेळटाय तुमकां आमी मागीर. बाय. चोय फ्रेंड्स, निजवा सँडस्टॉर्म जाता आनी केन्ना चलना सँडस्टॉर्म. चल दाखयत तुमकां. आनी ती मुखा बिल्डिंग्स बी आहाय आनी ते माउंटन्स बी चोय कांय दिश्टी पडनाय मुखा. शी, सारकें वर्स्ट सँडस्टॉर्म. हांवें फर्स्ट टायम चोयलें हिंगा ओमान. अशें कोन्न केन्ना चोवूं ना हांवें. सो आतां हो व्लॉग हिंगा एंड कोता. मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगाक. अंटील then, मोग आसूं. आनी चोय इतू स्टॉर्म येन आज बॅक टू नॉर्मल. शी, केसो स्टॉर्म येयलो सारकें.